मेंबर EHCच्या जनरल मॅनेजर मृणाल वाळके हांकां आमी मेळ्ळ्या. दीस वॉज रिगार्डींग स्टेट फिल्म फेस्टिवल 2025 एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया. तांणी जी एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया वेबसायटीचेर अपलोड केल्या तातूंत भितर जें नोटिफिकेशन आसा तें पयलींचें नोटिफिकेशन आसा. ताज्यो ज्यो डेट्स आसा त्यो फाटल्या फेस्टिवलाच्यो आसा. आमी तांच्या नदरे मुखार तें हाडलां. दुसरो तातूंत एक म्हत्वाचो मुद्दो असो म्हणजे 15% हे टेक्निकल आनी एक्टर्स हे गोंयचे असल्यार पुरो. म्हणजे हाजो अर्थ कितें जाता की 85% भायल्यान तुमी प्लॅटफॉर्म ओपन करता. होय मुद्दो आमी तांचे मुखार हाडला. आनीक बाकीचे थोडे एवॉर्ड्स आतां फिचर फिल्म कॅटेगरीक जे एवॉर्ड आसात तेच एवॉर्ड नॉन फिचर फिल्म कॅटेगरीक ना. सविस्तर सांगा कित्याक लागून मेळोवन दिले तुमी डायरेक्ट म्हणजे कितें विशय आसलो तो पयलीं सो तुमचें नांवूय पयलीं सांगा. ओके. हांव विशाल पै काकोडे, एक्स गव्हर्निंग बॉडी मेंबर ऑफ एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा. आमचे बरोबर राजेश पेडणेकार आसा, राजदीप नायक, ज्ञानेश्वर गोवेकार, साईश पायणेकार, दिलीप प्रभुदेसाय, प्रशांती तळपडकर आनी ऑगी डिमेलो. गोंय सरकारान गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल अनाउन्स केल्लो आसा 2025 आनी ताज्यो ज्यो एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आसा हातूंत भितर थोडे जे हे आसात ते गोंयकारांचेर अन्याय करपी आसात अशें आमकां दिसलें. आनी म्हणून आमी आज EHCचे जनरल मॅनेजर तांकां मेळपाक आयिल्ले आनी तांचे कडल्यान क्लॅरिफिकेशन घेवपाक. तातूंतले म्हत्वाचे एक 2-3 मुद्दे म्हणजे एक आसा तो हे 15% एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया फॉर टेक्निकल आनी नॉन टेक्निकल हे. तर हे 15% जर गेले जाल्यार 85% भायल्यान कन्सिडर केल्ल्या भशेन जाता. 85% जर तर नॉन गोवन असले जाल्यार मागीर तो स्टेट फिल्म फेस्टिवल कसलो. दुसरे एवॉर्ड्स जे तांणी सांगल्यात त्या एवॉर्ड्सा भितर फिचर फिल्म कॅटेगरीन 21 एवॉर्ड आसा आनी नॉन फिचर फिल्म कॅटेगरीन फक्त 5 एवॉर्ड आसा. आनी तातूंत म्हत्वाचे म्हणजे डायरेक्टर, एक्टींग हांकां एवॉर्डूच ना. म्हणजे हो एक तांचेर अन्याय जाल्ल्या भशेन जाता. तर ह्या मुद्द्याचेर आमी तांचे कडेन उलयल्यात आनी तांणी आमकां सांगलां की एक रिटर्न एप्लिकेशन दिया आनी ताजे नंतर रोखडेच ती इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटा कडेन ते पुटअप करतली म्हणून आनी वॉट एवर बेस्ट सोल्युशन करून दवरल्या. 3 स्क्रिप्ट बरोबर स्क्रिप्ट करून दवरल्या पण जसं राजदीप म्हणटा तसो धाडस आहे. बिकॉज वी नो ऑफकोर्स मागीर ताका थिएटर बिटर दॅट इज सेपरेट इशू तो आमी सेपरेट एड्रेस करतले. बिकॉज कोंकणी फिल्माक खंय दाखोवपाची तोय आसा बिकॉज ऑर एल्स इट इज नॉट पॉसिबल. सो तो मागीर वेगळो मुद्दो. पण दिस इज टुडेज वॉज ओनली कॉन्सन्ट्रेटींग ऑन गोवा फिल्म फेस्टिवल वीच इज कमिंग आनी तातूंतल्यान त्रुटी बेगीनच्या बेगीन सॉल्व करून आनी पोस्टपोन जायनासतना हें जायत जाल्यार सगळ्यांत बरें. राजेशान म्हटलां तशें राजेशान म्हटलां तशेंच की 2-3 स्क्रिप्टी रेडी आसा. म्हजे कडेन सुद्दां अश्यो खूब रेडी स्क्रिप्टी आसा. दिसता की फिल्म करचें म्हणून. पूण ज्या पद्दतीन पळय आमकां फाटली पळय जो अनुभव फाटले जे त्रास हे जर पळयत न्ही जाल्यार गोंयकारांक फुडें सरप काय फुडें सरप ना अशें दिसता. आमी गोंयकारांक घेवन हांवें जाल्यार म्हजे फिल्मां 2 केल्या आनी शॉर्ट फिल्म सुद्दां केले. सगळे मॅक्सिमम गोंयकार घेवन हांवें फिल्मां केली आनी गोंयकारान आमी मना पासून पयसो खर्च केलो. कितलो पयसो खर्च केलो जे एंटरटेनमेंट सोसायटीन जे काही वर्सां नंतर 10 वर्सां नंतर की 12 वर्सां नंतर जेन्ना पयशे आमचे हातीन पडले ताजो म्हाका इंट्रस्ट सुद्दां आमचे कडेन रिकॉर्ड जालो ना. अशें जर त्रास जावपाक जाल्यार गोंयकार फुडें कशें जातले. तुमी येते व्हडले व्हडले प्रोग्राम करतात, व्हडले व्हडले आर्टिस्ट हाडटा आनी तांकां तुमी करोडांनी पयशे दितात जाल्यार आमच्या गोंयकारा सारके लोक जर अश्यो बारीक बारीक फिल्मां करता तांकां जर तुमी फुडें हाडले ना जाल्यार कशें जातलें. इट इज सेपरेट फिल्म फेस्टिवल आनी पर्पल फेस्टिवल आनी कितें फेस्टिवल आनी कसो अशें देर सो मच मनी वीच इज बीन गिवन. तो म्हाका दिसता प्रत्येक वर्सा फिल्म फायनान्स स्किमाक जसो हांव म्हणटा 2 or 3 करोड सुद्दां तुमी काडून दवरात न्ही भागतले अशें म्हाका दिसता. गोंयांत आमचे कडेन खरेंच टॅक्निशियन नाशिल्ले. पूण आतां कितें जालां आतां भुरगीं शिकून आयले बरे बरे इन्स्टिट्युशनांतल्यान एडिटिंगाक म्हण बाकीचे कॅमेरा म्हण हे भुरगीं शिकून आयले आनी दे आर व्हेरी गूड. ते भायर वचून बरे बरे फोटोग्राफर भायर वचून काम करतात आतां आसा गोंयांत. सो ती म्हज्या कोतान 80-20 80% गोंयकार
आनी 20% आमी खंय पडटात कमी सांगता आमकां लेबर वर्क ना आमचें ते म्हण तूं फाल्यां म्हजे कडेन लायट्स आसा पूण तें काम करता कोल्हापूरच्यान हाडचें पडटा किंवा बाकीचे हाडचें पडटा ते लावपी बी ते ना आनी ते गोंयकार करय ना तेका सो ते ओके ताका आमकां कांय म्हणून आतां आमी 80% तरी गोंयचे आसपाकूच जाय टॅक्निकल नॉन टॅक्निकल 20% भायले दुसरी गजाल म्हणटी जे शॉर्ट फिल्म करतात खूब भुरगे बरे बरे आमी कितें करता तांकां खंय तरी अवॉर्ड मेळ्ळो की आमी असेंब्लींत तांचो हें करतात कितें कॉंग्रेच्युलेशन मोशन पास करतात पूण हे शॉर्ट फिल्म करपाक तांकां कितलो त्रास पडटा तांकां आपलो पयसो घालचो पडटा आनी मागीर हांगा येतकीर पण ते सेन्सॉर मागतना तुगे घेना शॉर्ट फिल्म आतां इतले पयशे मोडून तुका सेन्सॉर परवडना इट्स अ प्रोसेस तो सरकारान थंय लक्ष दवरचें एक तर सरकारान तांकां सेन्सॉर करून दिवचें हेल्प करप जावं कितें तरी क्रायटेरिया आसपाक जाय आनी तांकां एनकरेज करपाक अशे 5 अवॉर्ड दिले 6 अवॉर्ड दिले पयल्यान म्हजे कोतान शॉर्ट फिल्माक चड प्रेफरन्स दिवपाक जाय ते खंयच्याच फायनान्शियल स्किमी भितर हाडपाक जाय ही गरज आज काळाची गरज कारण शॉर्ट फिल्म इज द बेज ऑफ द फिचर फिल्म सो तेय पॉयंट आमी आज खंयच वादावादी करपाक किंवा हें करपाक येवना कित्याक हातूंतल्यान कांयच जायना आमकां पॉझिटीव कितें तरी जाय जाल्यार हें सजेशन आमचें आमी सजेस्ट करपाक जाय सो दुसरी गजाल म्हणटी आर्टिस्ट 15 वर्सांचो डॉमिसायल मागता नाजाल्यार तुका हें करपाना घेवपाना तुवें जर 15 वर्सांचो डॉमिसायल जर दिलना जाल्यार तुका नॉमिनेशना भितर घेवपाना आतां हें सांगप केन्ना 4 दीस पयलीं सांगलां नाजाल्यार तुका घेवपाना डॉमिसायल ऑनलायन पासून एप्लाय केल्यार 10 दीस लागता तूं 28 तारीख पर्यंत हाडून दी म्हणटा आमकां सो कसो दितलो हांव सो तें ताणें एग्री केलां की तुमी फक्त वोटर्स कार्ड आनी तुमचें कितें बर्थ सर्टिफिकेट दिल्यार आमी कन्सिडर करतले पूण तुजे राखान येता अरे तूं धांवपळ करता तुजेर टेन्शन येता सो ह्यो गजाली क्लियर जावपाक जाय हातूनच जे गॅजेट आसा एक तर आमी रिक्वेस्ट केला की आतां आमी एप्लाय करतले जे जे कितें आसा तें आनी दुसरी गजाल म्हणजे तांकां रिक्वेस्ट केला की जे ह्या वर्साचे स्टेक होल्डर आसा तांकां आपयान तांचे बरोबर मिटींग घेवन तांची बाबा कितें डिफिकल्टी आसा हे तुमी समजून घेयात कित्याक तुमची कमिटी काय ह्यो डिफिकल्टीज नको आशिल्ले मनीस आसा ते दुर्भाग्य आमचें आनी जे मनीस आसपा जाय कमिटीचेर ते मनीस ना म्हणून ह्यो गजाली कोणाच्या लक्षांत येना तश्योच उरतात